भाग्यवान कुर्सचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव. तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. आयचो दीस जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तुमचो आशीर्वाद असो, बेसांव असो आनी कृपे असो. वर्तो दीस तो जेजू आज तुमकां जण एकल्यान प्राप्त करून दी. एकडी आमचे दोळे धांपया. आयचो दीस दिल्ल्या देवाक आज आमी अर्घा दिवया की तो आमचो रक्षक, तो आमचो आदार, तो आमचें सर्वस्व. हर दीस तसो मोग आमचेशन वेगळो आनी वेगळो जावन आसा. ताची काकूत अगणीत जावन आसा. दिव्या ताका आमी अर्घा, वाकणी, स्तुती आनी आमची जिवीत ह्या सकाळच्या वेळार ताच्या हातान समर्पित करून आयचो दीस आमी जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आराम करया. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मगाच्यान आज उतार म्हणटा किर्तनांत 22 वर्स 60 आनी 8 68 वळी 20 वळी वर्स 20. आमचो देव ताराणाचो देव. हर एक दिसा तो आमकां ताराण लाभयता, ताराण करता. आनी म्हणटा की आमकां वर्स 19 सदैव जावं सर्वेस्पर दिसान दीस आमचो बार तो वोवयता. आज तुजे वचे तो उखलता. आमी उखलता उखलता उखलता. आज तुजे वचे, तुजे कश्ट, तुजे दूख, तुजी अस्कत काय तो उखलूंक तयार आसा. त्या खातीर म्हणटा की मातेवर म्हणे शुभ वार्तान 22:11 वळी 28 एकडी पळय. मॅथ्यू चॅप्टर 11 वर्स 28. येया मुझे सरशी, येया मुझे सरशीन. समेस तुम्ही कष्टातल्यानो, समेस तुम्ही कष्टातल्यानो आणि वजन वयतल्यानो आणि वचे उकल धरतल्यानो आणि हांव तुमकां विशेव दितलो. हांव तुमकां विशेव दिता. विशेव त्या समेस समाधान ते जेजू ते मात्र आमकां मेळटा. मुखार म्हजे जून तुमच्या कांदार घेया आणि म्हजे लागचे शिका. कित्याक हांव बळ्या आणि कित्याक हांव बळ्या आनी खलत्या काळजाचो. हांव बळ्या आनी खलत्या काळजाचो. तुज्या समस्येच्या विशयान म्हाका कळीत आसा. तुजें सगळें जिवीत आज कितें थारयलाय. आज तुवें चिंतलाय की पिकनिकाक वचचें म्हणून, आज काजारा वचचें म्हूण चिंतलाय की, आज बँकाक लॉन काडून वचचें म्हूण चिंतलाय की, आज तुजें ब्लड टेस्ट करूं वचूं म्हूण चिंतलाय की, आज आनी खंयचे आज वेव्हार करचे म्हूण चिंतलाय की,
नव्या ते बिझनेस तुम्ही हात करचे चिंतलाय की हे सगळं तुवें चिंतलाय चिंतून दवरलाय जाल्यार तुजो वेळ त्या सुम्याक दिलाय की आनी त्या सुम्या सांगता बसलाय की ताचेले बसाबस करनासाय की इश्टा म्हाका तुजेर उलोवंक आसा सुम्या म्हाका तुजेले बसाबस करूंक आसा पळय फाटल्या दिसांनी फेल जाला आज तुज्या लागीं म्हाका बसाबस करूंक आसा पळया इसाया प्रवाद्या पुस्तकांत 22:1 पळया अपर भायर म्हणटा 22:1 आयसाया चॅप्टर 1:18 येया उलोवन पळोवया येया उलोवन पळोवया म्हणटा सर्वेस्पर येया धांवा नाका येया काही त्या कुर्साच्या मळान त्या येवक्रिस्त सांगता येया आनी उलोवन पळया येया आनी उलोवन पळया म्हज्या मुखाचेर आज तसो जेजू म्हणटा की हांव बळ्या आनी खालत्या काळजाचो आज आमची वाट ताका कळीत आसा आमी कितें चिंतलां ताका कळीत आसा आमी खंय वचचें म्हणून आज सगळें थारायलां प्लॅनिंग केलां सगळें ताका कळीत आसा त्या खातीर आयची बासोणी जावन आसा गी ही जावन आसा जेरोमे चॅप्टर 31 जेरोमे चॅप्टर 31 एकडे वाचया सर्वेस्पर अशें म्हणटा सर्वेस्पर अशें म्हणटा तुजो विळा बंद कर तुजो विळा बंद कर तुजो विळा बंद कर तुझ्या दोळ्यांतली दुकां पुस तुझ्या दोळ्यांतली दुकां पुसून काड तुझ्या वावराक इनाम मेळटले तुझ्या वावराक इनाम मेळटले त्या दळा ये बस आमी उलोवन पळोवया हर एक दीस सांगू सम्या आज हांव बिझनेस करूंक वेता तूं कितें म्हणटाय सम्या आज तूं म्हज्या सांगात येवंक जाय जोशुआ 1:9 म्हणटा गे जोशुआन 1:9 म्हणटा गे आमी जायते वाचला तूं खंय गेला रे हांव तुज्या सांगात येता त्या दळा तुवें जेजूक आपोवंक जाय जेजूक आपोवंक जाय आज तूं कोर्टांत वचूंक आसा की सम्याक सांग सम्या आज म्हजी इयर एंडींग जावन आसा कोर्ट केस तुवें येवंक जाय आनी वेगीचे सॉल्व करून सोड एकच म्हजे काळीज मावळाय खालतो कर म्हाका नाजाल्यार जावं म्हज्या आस्तीचे ताणें केस केला ताकाय खालतो कर म्हाकाय खालतो कर आमी कितलो झुजते आसा आमचे मदीं थंड मनोभेद आसा जेजू प्लीज आज ये म्हज्या सांगाता कित्याक त्यो बोळ्या आनी खालत्या काळजाचो तो तुजें तोंड उक्तें करचे पयलीं ताका सगळें कळीत आसा सिर्फ ताका जाय तुवें ताच्या सांगाता बसचें आमी जायते पटी चिंता कित्याक हांवें खालतो जायचें कित्याक हांवें बागवाचें ना जेन्ना सोम्या म्हाका तूं खालतो जाते तसो सोमी तुका वर्तो करता आज म्हणटा की आमकां पळय तुजे विळा बंद कर तुज्या दोळ्यांत ते दुकां पुसून काड मागीर तुझ्या वावराक इनाम तुझ्या वावराक तुका इनाम मेळटलें उलयता तो सर्वेस्पर जेन्ना ताचे लागीं बसते बसाबस करते ताच्या सांगाता रावते तुज्या वावराक तो इनाम दितालो परतून म्हणटा बारूक चॅप्टर 5:1-4 पळया बारूकाच्या पुस्तकांत 22:5 आमी वाचया जेरुसलेमा तुजी वेळापाची आणि खंतीची वस्त्रां काड तुझ्या विळापाची आणि खंतीची वस्त्रां काढती सदांकाल देवाच्या वैभवाची सोबाय नेस खंयची वस्त्रां आज मुखामळाचे खंत आसा बेसरे आसा थोडी घडीता आमची जिवीत अशें कांत येते आसा ती वस्त्रां काड आज जावफ्रो दुस्मानकेची वस्त्रां न्हेसून आसाय आज ती काड राजी जा पळय तुज्या मुखार पडसळ फांगतालो जावफ्रो खंयची संवयची वस्त्रां आज एडिक्ट जावन आसाय राग कंट्रोल करूंक जायना आज वयल्या वयत्यो जिवितांत समस्या येवन आसा कित्याक आज घालतो जाता सुम्या मुखार देवाच्या नीतिवंतपणाचो शेलो पांगोर तुझ्या देवाच्या नीतिवंतपणाचो शेलो तूं पांगर ससनाच्या देवाच्या वैभवाचो मुकुट तुझ्या माथ्यार दवर ससनाच्या देवाच्या वैभवाचो मुकुट तुझ्या माथ्यार दवर कित्याक सगळे पृथ्वीक देव तुजी सोबाय दाखयतलो सगळ्या पृथ्वीचे देव तुजी सोबाय दाखोवंक आशेवन आसा नीतिवंतपणा वरवीं शांती आणि भक्तीपणा वरवीं महिमा
हे नाव देव तुका सस्ताक पळय दितलो परतुरच्या नीतिवंतपणा वरवीं आणि शांती आणि आणि भक्तीपणा शांती आणि भक्तीपणा वरवीं महिमा हे नाव हे नाव देव तुका सस्ताक देव दितलो तुका सासनाक दिवंक आशेवन आसा. नीतिपणा वरवीं शांती वरवीं देव तुका आशीर्वाद दिता आनी करते आसा. पण आयसाय चॅप्टर 30 वर्स 19 एकडे पळय आमी खरेंच सियोनची परचे खरेंच सियोनच्या परचे तू जेरुसलेमान वस्ती करतले तू जेरुसलेमातच वस्ती करतले आणि तू अनेक रडची नाही आणि तू रडची नाही. तुवें आज खंयच्या कामार आसा ते काम सोडून वचचें म्हण तुवें ट्राय केलें जांफ्रो चिंते आसा जांफ्रो आज जांफ्रो म्हाका नाकाच नाका हांव आनी रावना म्हण चिंते आसा जांफ्रो आज तूं त्याच सुवात रावतले भिया नाका आनी तूं रडची नाही आनी तूं रडचो नाही. आज तुज्या दोळ्यांत तुका तो जेजू थांबयतालो. म्हज्या मोगाच्या न्हू तीस मोवाळ सुम्याची उतरां आमच्या काळजांत आज जागोवन दवरया आमच्या मोतीन कांसोवन दवरया. आयचो दीस देवाची उतरां पातयेवन आज आमी आराम करया. तसो जेजू मनशा कुळाचो रक्षक जावन असलो जेजू तुका आनी म्हाका राखून व्हरतलो सांबाळून व्हरतलो आनी तसो आयचो दीस आमचो चलोवन व्हरतलो. प्रत्येक तरा ह्या गायनान आमी भाग घेत आसतना मनशा कुळाचो रक्षक म्हणच्या ह्या गायनान भाग घेत आसतना त्या सुम्या अर्घ दिवया वाकणया हांगाची आपुरबायची दोन टेस्टिमनी आयकून त्या सुम्याक आमी होगळसया. रक्षक जेजू तुका आपयतासा तुका आपयतासा कष्टांनी नश्टां सांप्रल्यानो मोतीची ईसा रक्षक जेजू तुका आपयतासा तुका आपयतासा पातकाच्या कणकान बुडून आसच्या परवस सांडून रडून बसच्या विश्वास फांकोन रक्षण दिवच्या तुमकां तो आपयतासा विश्वास फांकोन रक्षण दिवच्या तुमकां तो आपयतासा रक्षक जेजू तुका आपयतासा तुका आपयतासा.
अर्गां तुका सुम्या जेजू हकलाक तुका सुम्या जेजू वंदन तुका सुम्या जेजू हांव हालींच देवान म्हजे थंय केल्ल्या आजापांची साक्ष दिवंक आशेतां. गेल्ल्या म्हयन्यांत म्हाका पोटांत पाटींत आनी सगळ्यान दूख सुरू जाली. हांवें गॅस्ट्रीक म्हणून चिंतून गॅस्ट्रिकाच्यो गुळयो खावन गेल्यो पूण तातूंत कांय बरें जावना. मागीर चडच जालें. मागीर हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक मागणें विचारलें आनी हांव तें रिपीट करनासली. मागीर हांव डॉक्टरा कडेन गेली. डॉक्टरान युरीन टेस्ट ब्लड टेस्ट पुरा केलें तातूंत कांय नातिल्लें. मागीर ताणें एंटीबायोटीक दिलें 5 दिसांक. मागीर 5 दिसांनी इल्लें उणें जालें. हांव मागणें सुद्दां रिपीट करनासली. मागीर म्हाका एलर्जी सुरू जाली. मस्त आंगार तांबडी तांबडी दाटकी पडली आनी मस्त खरोज आशिल्ली. रात दीस न्हीद येनासली. मागीर हांवें डॉक्टरा कडेन वखदां हाडून आयली. ताणें एलर्जीची गुळी दिली. ते गूण जावन येताना मागीर मस्त शेळ आनी कोंकली सुरू जाली. मस्त आशिल्ली कोंकली. डॉक्टराक विचारल्यार ताणें एलर्जीच्यो गुळयो 15 दीस कंटिन्यू कर म्हूण सांगलें. आनी हांव मागणें सदां रिपीट करनासली. आतां हांव बरी आसां. देवाक जावं अर्गां आनी होबळाक म्हजे थंय केल्ल्या सर उपकारां खातीर हांव अर्गां दितां. आनी म्हाका मस्त उपकार केल्यात. 2 फावटी मरणांतलें राखून व्हेलां. देवाक जावं अर्गां होबळाप आनी स्तुती. म्हजे खातीर मागिल्ल्या डिवायन मर्सी ग्रुपाचेर देवाची विस्नार आशिर्वादां मागतां. आनी तांणी दवरिल्लें मिसांव सगळ्या संवसारार विस्तारून दी म्हूण मागतां. म्हजे खातीर मागिल्ल्या समेस्तांचेर देवाचें आशिर्वादां मागतां. अर्गां तुका जेजू होबळाक तुका जेजू. प्रेज द लॉर्ड. हांव जॉन पिंटो इस्रायलांतावन. जेरेमिया चॅप्टर 32 वर्स 27. हांव सरेस्पोर सगळ्या मनशां कळसो देव म्हाका कितें आसा ती. पयले टेस्टिमनी हांवें घर बांदूंक म्हणून मागण्याची विनंती केली. देवान म्हजें घरचें काम बऱ्या तरान पंथा पावयलें. दुसरे टेस्टिमनी म्हज्या पुता आरिस्टनाक धावेचें एग्जाम बरोवच्या पयलें मागण्याची विनंती केली. आरिस्टान धावेंत फर्स्ट क्लास पास जालो. तिसरे टेस्टिमनी म्हाका शुगरा वरवीं मस्त पांय उलपताले. मागण्याची विनंती केली. आतां मस्त बरें आसात. आनीकय ल्हान व्हड उपकार ह्या मागण्यान देवान म्हाका फाव केल्यात. देवाक असाध्य म्हणलें कितेंच ना. म्हाका कुमो केल्ल्या देव बापाक, जेजू क्रिस्ताक, पवित्र आत्म्याक, सायबीण मायक आनी समे संता भक्तांक हांव अर्गां दितां. डिवायन मर्सी ग्रुप बँड्रा समेस्तांकी बरें मागतां. जेजू सदांच तांकां आनी तांच्या कुटुंबाच्यांक बरी भलायकी दिवन दी. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया आमेन. सकाळच्या 5 भासोण्यो आमी जाणके उसारया. ताच्या उतरांतच आज आमी आनंदीत जावया आनी ताचे उतार जिवे तेच उतार आमकां घटाय दिता, बळ दिता आनी आमकां आदार दिता. आनी 2 टेस्टिमनी आमी जाणीक लायकया. Isaiah chapter 60 verse 20. ह्या फुडां तुजो सूर्य अस्तमचो ना वा तुजो चंद्र ना जावचो ना, कित्याक सर्वेस्पोर तुजो सस्तीक उजवाड जातलो आनी तुज्या रुदानाचे दीस सोंपताले. Deuteronomy chapter 31 verse 6. धैर्य घेया आनी थीर रावा, तांकां भिये नाकात आनी थरथर नाकात, कित्याक सर्वेस्पोर तुजो देव तुजे सोवे वेता. तो तुका सोडून घालचो ना, तो तुका सांडचो ना. Isaiah chapter 62 verse 3. सर्वेस्पराच्या हातांत तूं एक महिमेचो मुकुट जातले, तुज्या देवाच्या हातांत एक रयाळ किरीट. बारूक chapter 4 verse 30. जेरुसलेमांत धैर्य घे, जाणे तुका तुजें नांव दिलें, तोच तुका बुजयतलो. Ezekiel chapter 37 verse 26. हांव तांचे कडेन एक शांतीचो करार करतलो, ससनाक तगतलो करार हो जातलो. हांव तांचेर आशीर्वाद घालतलो आनी तांकां वाडयतलो. प्रेज द लॉर्ड. हांव दुबयतावन उलयतां.
म्हज्या दुवेक 2.5 वर्सां हांव न्हू सांबाळ मस्त उणो आशिल्लो. 2.5 वर्सां हांव चडसो करून नाशिल्लो. हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक प्रेयर रिक्वेस्ट धाडून मागोंक विनंती केल्ली आनी तांणी वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें. हांवें मागलें, मस्त मागलें. आतां इल्लो सांबाळ चड केला. देवाक जावं अर्गां आनी होगला स्तुती महिमा. प्रेज द लॉर्ड. हांव दुबयतावन उलयतां. हांव म्हज्या दुवेकर आसां दुबय. म्हजी 2 म्हयन्याची विजा मुग्दोन म्हाका विजा चेंज करूंक गांवाक वचून येवंक आशिल्लें. म्हज्या दुवेक 15 दीस रजा आशिल्ली. 15 दिसांनी पाटी येजें म्हणलें. हांव मे लास्टाक गेल्ली. जून लास्टाक म्हज्या नंडेच्या पुताचें काजार आशिल्लें. म्हाका मस्त मन आशिल्लें त्या काजाराक वचोंक. पूण दुवेन म्हळें 15 दिसां भितर पाटी येजें म्हूण. पूण म्हाका कांय करूंक जावना. मागीर हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक प्रेयर रिक्वेस्ट धाडलें. तांणी मागता म्हूण बसयल्यांनी म्हाका मागणें धाडलें. हांव तें सदांच रिपीट करनाशिल्ली. आनी म्हज्या जावयाची आवय बापूय ताच्या दुवेकर वचोंक आशिल्ली. तांचें अचानक कशें गी तें वचें कॅन्सल जालें. तशें ती दुबय येवन पावली. तशें जावन म्हाका म्हज्या नंडेच्या पुताच्या काजाराक वचोंक फावो जालें. त्या लागून हांव धन्य देवाक काळजांत हांव अर्गां दितां. थँक्यू जिजस. लव यू जिजस. म्हज्या मोगाचें एक घडीभर आमच्या तळ्यात तापया. सगळे आमी सांगत मागया. ताची दैवीक काकूत आमचे देवन येऊ दी. ताची दैवीक सकत सकाळचे आमी अनुभव करया. मोगाळा बापा जेजूच्या नांवान आयचे दिसा मागता. आमची सगळी अस्कत काय उण्यापण काळजीनी पयस कर. आज आमी हातागलची कामां तुज्या हातांत समर्पण दिता. आयचो दीस आमचो नंदन कर. वायट विघ्नांतल्यान आमकां राखून व्हर. कश्ट दुखींतल्यान आमकां राखून व्हर. तुज्या रक्तान आमकां नितळ कर. आज कोणी आयसीयूंत आसा, पिडेन आसा, वळवळट आसा, कश्टान आसा, हाताखाली काम पावता पावना, विजा नासतना कश्टात आसा, आज आमचे कांयच पयशे ना, रिणांत आसा, हे सगळ्या खरगतावन आज निवार. सोमी आमचे कितल्याय लोकांनी विंगड ती गरजो मागोवंक सांगला. ह्या सकाळचे सगळे आमी कितले हजार जाला, सगळे आमची गरजो त्या सोम्याच्या मुखार उबारया. ताची दैवीक काकूत आमचे देवन येवं दी. ताची दैवीक सकत आमचे देवन येवं दी. सगळ्या कश्टांतावन, अनवरतावन, दुखेतावन, इरारतावन, बेजारतावन तसो जेजू आमकां सुटका आनी सडवण लाभूं दी. ताची दैवीक काकूत आमचे वळून येवं दी. सगळ्या वायटतावन तो जेजू आमकां राखून व्हरून दी. आशिर्वादीत करूं दी. बेसांवांनी भरूं दी. बऱ्या भलायकेन भरूं दी. आमचे उदासपण, निराशपण ते आमकां सोड नसूं दी. सुटसुटीत जावं दी जेजूच्या नांवान. हर एक सांकल्यो आमचे तुटोवन नसूं दी मागया. आमेन. प्रेज लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें 25, 26, 27 आमची रेसिडेन्सी रिट्रीट आसा. म्हज्या मोगा थोडीं नांवां आमचे लागीं आसात. दया करून तुमकां कोणा येवंक मन आसा 3 दीस तुमी सांगाता बळवून जावं रावा. सगळ्या समस्येक तो जेजू आमकां आज जबाब दितालो. त्या खातीर वेगळी तुमची नांवां दाखल करा. लास्ट मोमेंटार राखून रावा नाकात. खंडीत जावन तसो जेजू तुमकां बेसांवांनी आनी आशिर्वादांनी भरूं दी. परतच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया. I am Ravina from Mumbai. Would like to give testimony about my daughter. Last year, she had planned to do her MBA in Canada, but due to some problem, her admission was cancelled. I tried to assure her and saying that it was God's plan. In the same year, after 2 months, she had to undergo an operation and recovered after 3 to 4 weeks. Meanwhile, I started praying the Psalm 121 every day. Early this year, she applied for the same university and secured an admission. All her paper process went on smooth, and on 4th August 2023, she left for Canada to pursue her higher education. I pray and request prayer to all for her studies and also to get a suitable part-time job. Thank you very much, Jesus. Thank you. हांव गोंयांत टेस्टिमनी दिवंक आशेतां. म्हज्या भुरग्याची टेस्टिमनी. म्हजो भुरगो खंयसर भायर वेता, खंय वचूंक सोदता, बोटीचेर वो घालपाक तें तो सांगनासलो. उपरांत हांवें ब्रदराक पेटिशन धाडलें. उपरांत ब्रदरान देवाचें उतर धाडलें. आमी तें वाचताले हांव. मागीर हांवें भुरग्या लागीं विचारलें, तूं खंय वचूंक सोदता. भुरग्यान सांगलें आपणाक USA विजा मेळूंक माग म्हूण. उपरांत परतून पेटिशन धाडलें आनी तें ब्रदरान देवाचें उतर धाडलें. उपरांत
USA विजा ताची आयली आनी तो अमेरिकाक गेलो. देखून हांव देवा बापाक आनी जेजू क्रिस्ताक आनी पवित्र आत्म्याक अर्गां दितां आनी ब्रदराक आनी ताचे टिमीक देवाचो आशिर्वाद मागता. देव बरें करूं. हालेलुया हालेलुया. तेच भाशेन म्हजे हात दुखताले हांवें मागण्यांत घातलोले. म्हजे हात बरे जालो म्हूण देवाक अर्गां दितां. सगल्यांक देव बरें करूं. Praise the Lord. Hallelujah. म्हाका एकल्यान पयशे दिवंक आशिल्ले की हांव तुजे कडेन पयशे विचारता म्हणून तिणें म्हाका पुराय ब्लॉक करून दवरल्लें. हांवें मागीर प्रकाश ब्रदराक वर्ड ऑफ गॉड विचारलें. तशें तें वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें हांव सदां रिपीट करून तिजे पासून मागून आशिल्लें हांव. तिणें आतां म्हजे पयशे पाटी दिले. देवाक जावन अर्गां. प्रेज द लॉर्ड. हांव तशेंच ब्रदर प्रकाशाक आनी तांच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव रुनिशा. हांव मुर्डेश्वर तावन उलयतां. हांव धन्य देवाक म्हज्या जिवितान केल्या जापा खातीर साक्ष दिवंक खुशी व्हरतां. म्हजी ही 8वी साक्ष जावन आसा. म्हाका मस्त पिंपल्स आसलेले तोंडार. कितले वखद करल्यार बी गूण जावंकच ना. मागीर हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक पिटिशन घालें. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें वर्ड ऑफ गॉड हांव सदांच रिपीट करीत रावलें आनी दनपाराच्या मागण्याच्या वेळार सक्रामेताक हात लावन म्हज्या तोंडार दवरतलें. आतां ऑलमोस्ट 90% म्हज्या तोंडार जाले पिंपल्स देवाचें उतर रिपीट करून गूण जाला. जेजू म्हाका आपूण संपूर्ण तरान गूण करतलो म्हणलो विश्वास, भरवसो आनी पाती येवन आसा हांव म्हज्या जेजूचेर. इतले व्हड जेजून म्हज्या जिवितान आजाप केल्या खातीर हांव म्हज्या धन्य देवाक काळजांतावन अर्गां दितां आनी म्हजे पसत मागलेल्या ब्रदर प्रकाशाक आनी तांचे डिवायन मर्सी टिमाक हांव देवाची विस्नार आशिर्वादां मागतां. तशेंचे मागण्या आनी देवाचें उतर सगळ्या संवसारार प्रचारून दी म्हूण मागतां. थँक यू जीसस. प्रेज यू जीसस. लव यू जीसस. आमेन.